येवकाराय सध्या जिल्हा पंचायत आणि बिहार पंचायत जावपाचें आसा आनी खुबशे गव्हर्मेंटचें आश्वासन आसा जे स्कीम टॅक्सीस बी आहा ते कमी करूंक लागला. तुमकां कितें हेजेर उलोवपाचें दिसता? पळय कितें आसा आमच्या गोंयांत मरे जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन सामकें तोंडार पावल्लें आसा आनी एसेंब्लीन तुमी पळयल्या की कशा रितीनी भरपूर कितें तरी आश्वासनां सगळे पेपरार भरपूर आसा. ह्या सरकाराचे पेपरार पळय आश्वासनां आसा ती भरपूर आसा, ना अशें म्हणून ना, पण विचारून गेल्यार आजून आमकां सर्कुलर येवंक ना, आजून आमकां हें येवंक ना, आजून आमकां तें येवंक ना आनी मिनिस्टराच्या दारान वचत तेंच्या दरबाराक वचत ना हेजें आमी पळयता म्हणटा पेपर काडटा आनी दवरता. म्हणजे लोकां पर्यंत आश्वासनां सगळीं रेडिओचेर टीव्हीचेर पेपराचेर सगळ्या कडेन वयता पण झिरो. आतां कितें आसा खबर आहा, बिहाराक इलेक्शन आहा आनी म्हणूनच GST पळय आसा ती देंवयल्या, ही GST देंवयल्या आनी व्हडले मान नेटान झेत करून कार्यकर्ते मिनिस्टर सगळे बोवाळ घालीत भोंवता. GST देंवयले म्हणून 3 तिगाडा काम बिगाडा ती 3 महिला पळयना येयल्ली ती लोकांक सांगूं आमकां सरकारान आमचे लोकांच्या बऱ्याक लागून हे GST देंवयला बिवयला म्हणून प्रेस घेवपाक खंय तरी न्हिदलेली ती उठून येयली पळयना. दुसरो आमचो चीफ मिनिस्टर भिवपाचो गरज ना, तो कसो आतां बाजारांनी भोंवता पळयना, लोकांक सांगता तुमी हें भरलेलें आसा तें भरलेलें आसा, तुमचे पयशे आहा ते तुमकां मेळटले, हें मेळटलें तुमकां तें मेळटलें, कितल्या दिसांनी मेळटलें तर इतल्या दिसांनी मेळटलें, तुमी मातशे 500 काडा, हें सगळें भोंवपाक सांगपाक खुद्द चीफ मिनिस्टर भोंवता. म्हणजे तूं पळय हांकां कितलो आतां इंट्रस्ट येयला. हरशीं तुमी हेंच्या दारान 10 फावटी वचा, एक दीस सुद्दां तुमकां मातसो भायर सरला मातसो उठून वयता नाजाल्यार मिटींग आसा हें आसा करून उठून भोंवपी हे आतां ते दारान भोंवता. कित्याक जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन हांकां काबीज करपाचें आहा, दुसरें आतां पंचायतीचें मागीर म्युनिसिपालिटी आनी मागीर एसेंब्ली 27 हे हांकां सगळें काबीज करपाचें आहा. तो एल्वीस गोम पळयना तो काल आनी तेजो व्हिडियो हांवें आयकलो की हेतून वोट चोर म्हणून दिल्ली बोवाळ मारता. गोंयांनी बी आमचे हे पळय आसा इलेक्शन हांगासर ऑफिसर पळय आहा ते बी अशें सिस्टम आसा ते लोकांक दाखयना म्हणून ते लिपोवन दवरता. म्हणजे लोकांक कितें तरी काबीज करून ते हड्ड्यार एकदां ते हें सगळें तेंच्या हड्ड्यार मारपाचें, ह्या सरकाराच्या हितून मारपाचें अशें सगळें दाखयता म्हणून तेजो व्हिडियोय सांगता. बरोबर आसा, कित्याक तो एका वेळार बरो DMA तो गव्हर्मेंट ऑफिसर तो म्युनिसिपालिटीचो ताका खबर आसा कितें आनी कात तें, तो जाणा तेंची सगळ्यांची नाटकां आनी म्हणूनच तो रिजायन जालो आनी घरा कडेन आतां आसा तो आनी मातशें पॉलिटिक्सान केन्ना फुडें सरता तो खंयसून तरी कितें आपूण आवाज काडटलो म्हणून आनी काडटाय बी. पळयना तूं सरकारा आपले उदरगत आतां करता म्हणून हेंची कसली उदरगत, हेंची उदरगत कांय ना. आतां GST कमी जाल्या म्हणून हे दारान दुकानांनी तुमी अशें भरलेले तुमी तशें भरलेले तुमकां आतां आमी हें मागीर तुमकां मेळटलें म्हूण सांगता. हांव विचारूंक सोदता बाबा प्रमोद, आमी भुरग्याचें दूद पळय हाडटाले तेतून तुमी GST लायलेलो, कित्याक आनीक GST लायलो उलोव वखदाक, आमच्या आरोग्याच्या वखदांक तुमी GST लायलो, म्हाज्या वखदांचें पाड पडो, भुरग्यांक दूद दिता तेका सुद्दां तुमी GST लायलो. तुमी आनी कितें आतां एक काम कर, आमी दूद कितल्यो पोतयो घेतलेल्यो त्यो आमी सगळ्यो पोतयो अमक्यो पोतयो घेतल्यो म्हणून हांवें जाल्यार बरोवन दवरल्या, ते तुका पोतयांचो हिशोब दिवन म्हाजी GST म्हाका परत दिता, म्हाजी दिता रे GST. म्हणजे तुमी कितें आसा न्हू बिजनसमॅनावाल्याक GST हें करून तेजो तेका भरता. हांवें लास्ट टायमार सुद्दां लोकांक सांगलेलें हे 4 जाण हेणें प्रोडक्ट तयार केलो, हेणें काडलो गव्हर्मेंटाक हेणें गव्हर्मेंटाक जो GST भरलो तो हेणें काडलो होलसेलवाल्याक GST लावन आपलें सामान दिलें. आपलें जें सामान आसा प्रोडक्ट तयार केला तो GST लावन होलसेलवाल्याक दिलें. म्हणजे हेणें जो सरकाराक भरला तो एका मेळ्ळो, मागीर होलसेलवाल्यान कितें केलें दुकानदाराक दिलें, दुकानदाराक दिताना तेणें GST लावनूच ताका दिलें. म्हणजे हे जो प्रोडक्ट तयार करता ताका तेणें पळय होलसेलवाल्यान GST भरलेलो ताका बी मेळ्ळो दुकानदारा कडसून. आतां दुकानदार आमच्या सारकेल्याक माल विकता, आमकां GST लागून माल विकता, म्हणजे आमकां समाधान ना. 3 कोटी का 4,000 कोटी का कितले तरी तेंच्यांनी 2,500 कोटी
त्याने सांगले की इतलो सरकाराक मेळटालो GST तो आतां बंद जालो म्हणून. म्हणजे GST खरो भरता कोण? हो गरीब. हो पळय गरीब दुकानांसून सामान घेता तो गरीब भरता. म्हणजे तुम्ही कमर पळय मोडटा त्या गरीब लोकांचे. तुमकां वोट सुद्दां मारता तो गरीब लोक, जो मजदूर, जो अशें काम करता खंय तरी मिडल क्लास जो लोक आसा तो. पण तेजेच तुम्ही कितें करता? वाटतोळे आनी बुराक करतात तुमचे बुराक करतात म्हणून येता पळय पेपरार ते तुम्ही अशें करून गरिबांक लोक न्हू वेळीच जर सावधान जायत हेंचे पळय बोडया बिस्तारा आसा ते काडून अशें भायर मारपाक जाता. जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शन आयला, हांव लोकांक सांगूंक सोदता, प्रत्येक फावटी हांवें सांगलां तुमचो जो हक्क आसा स्टॅम्प मारपाचो तो तुमी माराच, पण मारतना चिंतून मारा की कोणाक वोट करूंक जाय आनी कोण तुमचो फुडार करतलो आनी कोण तुमचो फोन घेतलो, कोण तुमच्या भुरग्यांचें भविश्य करतलो हें लोकांनी चिंतपाचें आसता. हेंच जर लोकांक खबर ना म्हणूनच असले नाका जाल्ले सरकार हांगासर येयल्ले आसा. भिवपाची गरज ना तांकां. काम के ना काज के दुश्मना नाच के. तांकां कितें खबर आसा? हेजे कडेन आसा तो सर्टिफिकेट कसली? तेंचे कडेन म्हाका दिसता आतां सगळ्यां कडेन सर्टिफिकेट आहा ती उर्फान मुल्ला, ती गीता आनी तेजो तो पार्टनर, ती डुप्लिकेट सर्टिफिकेट दिता पळय तेजेर चवकशी जायना, जावची ना. कित्याक? हेंची सर्टिफिकेट आहा ती उर्फान मुल्लाची, म्हणून हें अशें जालां. अरे करोड केले तेणे आनी तेजेर चवकशी जायना. पण दारान एखादी स्कूटर सोडून कारीन जर भोंवंक लागले 4 दीस सोमते येतले ताराची उदरगत कित्यान जाली काय म्हणून उगडास दवर. म्हणून लोकांक आमी सांगूंक सोदता ह्या तिगांकूय प्रॉडक्टवाल्याक, होलसेलवाल्याक, दुकानदाराक तेंचे GST दिता आमी. कित्याक? आमी तेंचो वेपार घेता. आमी तेंचो वेपार घेता. आमच्या घराक जाय भुरग्या बाळांक जेवपाक खावपाक जाय म्हणून. आनी म्हणूनच हेंचे फावता आनी जेत मारून भोंवता लोकांक आपल्या कार्यकर्त्यांक घेवन बाजारान तुमकां हे पयशे मेळटले आनी ते पयशे मेळटले म्हणून. कित्याक हे झेत मारता? हे झेत मारता कित्याक? लोकांक कितें दिवपाक जाय ती जाणा. उदरगतीचे कितले तरी पेपराचेर सगळें दिलां. एसेंब्लीन पळयना नाका नाका जाले ते आश्वासनां काडले हेंच्यांनी. जागे तुमकां मेळटले 3 दिसां भितर तुमकां परमिशन घेवपाची. 3 दिसां भितर जर पंचायतीन तुमकां परमिशन दिवना तुमी घर बांदपाचें. पण हांगा तलाटी आनी सेक्रेटरी येवन हड्ड्यार बसता मोड म्हणटा जाले. कोणे तरी कंप्लेंट केले म्हणजे तुमी पळय एसेंब्लीन बॉब मारून कितें पळय हें करता कायदो काडटा ते तुमी कट्टेन घालपाचे आनी तितून तुमी जीव दिवपाचो. कट्टेन घालपाचें कित्याक? ताका वालोर ना. तुमच्या एसेंब्ली भायर ताका वालोर ना. कित्याक लोक तुमचे स्टाफ, तुमचे गव्हर्मेंट सर्वंट कोणूच तुमचे ते इम्प्लिमेंट करिना. कारण कित्याक तुमी पळय थंय भोगता ते तुमकांच लागून आसता म्हणून. काय ना, तुमचे दाखोवपाचे दात वेगळे आनी तो हत्ती येयला पळय हांगासर मोपा सायडीन तेजे दात वेगळे आसा आनी तुमचे दात वेगळे आसा. आनी म्हणूनच लोकांनी चिंतपाक जाय, सवरपाक जाय. फक्त इलेक्शना पुरता हेंची बोकणे आसता. हेंचे आसता इलेक्शना पुरता तुमकां 10 कॉल येतले, 20 फावटी तुमच्या दारा फावटीन येतले, 30 फावटी तुमच्या भुरग्यांक जॉब दिता म्हणटले आनी शेवटी जशे जिखले की तुमच्या हाती ती हेजी घांट देवळांतली ती तुमच्या हातीन दितले. देवळांतली न्हू जाय ते कडेन घांटां आसा. देवळांतलीच नाका, देवा फुड्याची दिवची ना. कित्याक देवाचो तांकां भंयच ना आनी ती घाट तुमकां दिवचेच ना. हातीन कितें दितले ते पळय रस्त्यार आडसरां खाता पळय तेतुली ती कट्टी. हे असले करपाचें आहा हें सरकार आनी कांय ना. म्हणून म्हाका जालें पळय तेंचें नाटक आतां बिहारचे इलेक्शनाक वोटींग चोर. आमी 8-9 म्हयन्या पयलीं आमी सांगलेले प्रत्येक आमदारान आपल्याक 5-5-6 हजार लोकांची नांवां लिस्टार घालून दवरल्या. जितेंगे तो आमी अशें तेंचे ते. आनी मागीर म्हणटात पळय ना तुमी चला फुडें आमी आहा फाटल्यान. कित्याक ते दवरल्या न्हू सगळे बोगस करून. ते बोगस करून दवरल्या आनी म्हणूनच ते लोक तेंचो आत्मविश्वास तांकां आसा. कारण तेंच्यांनी ते पळय बियोलोग धरून इलेक्शन कमिशनराक बी धरून ते पळय नांवां घातल्या आनी म्हणूनच हे तांकां कोणाचो भंय उरलो ना. पण तेजी लाटी पळय पडटली तेन्ना खूब म्हारग पडटले. श्रीलंका जाले आसाम हांगा मणिपूर श्रीलंका जाल्या उपरांत तुमकां नेपाळ
नेपाळ जाले मागीर आपले बांगलादेश जाले बांगलादेशाची हालत ती प्रायम मिनिस्टर गोंयान इंडिया भितर येयली पळयलें न्हू हें गोंयान जावपाक वगत लागचें ना कित्याक लोकांक हळू हळू कळपाक लागला